बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याच्या नावी आमेन. आपल्या अभिषक्ताक सुरेस्पर जैत दिता. आपल्या अभिषक्ताक सुरेस्पर जैत दिता. कीर्तन 20 तुझा पहिले राया खातीर मागणे. आकांताच्या वेळार सुरेस्पर तुका जाप दिवं. जाकोबाच्या देवाचे नांव तुका राखूं. आपल्या पवित्र स्थानांत तो तुका मजत धाडूं आनी सियोनांत तुका सांबाळूं. सगळीं तुजी पालिताना तो मनान धरून तुज्यो होम बलयो ताका मानो. तुज्या काळजाचे आत्रेक तो पागो आनी सगळ्यो तुज्यो येवजण्यो सुफळ करूं. तुजे सयत आमी उल्हासान वाखाणूंक पावो. आमच्या देवाच्या नांवान आमी ध्वज उबारूंक पावो. तूं मागताय तें सगळें सुरेस्पर तुका लाभो. आपल्या अभिषक्ताक सुरेस्पर जैत दिता. आपल्या पवित्र सर्गांत ताका जाप दिता आनी आपल्या उजव्या हाताच्या बळान ताका आदार दिता. हें हांव आतां खरेंच जाणा. थोडे राता वरवीं आनी थोडे घोड्या वरवीं बळवंत, पूण आमी सुरेस्परा आमच्या देवा वरवीं बळवंत. ते आपटून दपटून पडटात, पूण आमी नीट आनी थीर रावता. सुरेस्परा रायाक जैत दी. आमी उलो मारता त्या वेळार आमकां जाप दी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता आमेन. आपल्या अभिषक्ताक सुरेस्पर जैत दिता. तुज्या पदवेच्या मानाक आमी स्तुती गितां गायता. तुज्या पदवेच्या मानाक आमी स्तुती गितां गायता. रायाच्या जैताक अर्गां स्तुती. कीर्तन पद्दा ಒಂದು. सुरेस्परा तुजें बळ रायाक संतोश दिता. तुवें दिल्ल्या जैता वरवीं कितल्या आनंदान तो भरला. ताच्या काळजाचे आत्रेक तुवें बागायल्याय. ताच्या वंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. उत्तम आशिर्वाद घेवन तूं ताका मेळोंक आयलोय. आपूट भांगराचो मुकूट ताच्या माथ्यार घालोय. ताणें तुजे लागीं जिवीत मागलें, तुवें तें ताका दिलें. ताचे दीस ससनाच्या ससनाक वाडयले.
तुवें दिल्ल्या जायता वरवीं व्हरतो मान ताका मेळ्ळो. प्रतापान आनी महिमेन तुवें ताका नेटयलोय. तूं ताचेर सदां काल तुजो आशिर्वाद घालताय. तुज्या सान्निधानान ताका संतोश भरीत करताय. राय आपलो विश्वास सर्वेस्पराचेर दवरता. परमेश्वराच्या दयेन तो दांडळसो ना. पूण सर्वेस्परा तुज्या सगळ्या सक्तेन तुज्या पदवेच्या मानाक आमी स्तुती गितां गायतल्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. तुज्या पदवेच्या मानाक आमी स्तुती गितां गायता. सर्वेस्परा तुवें आमकां आमच्या देवाची सेवा करतले एक राज्य आनी याजाक केल्याय. सर्वेस्परा तुवें आमकां आमच्या देवाची सेवा करतले एक राज्य आनी याजाक केल्याय. सोडयल्यांचें गीत उगडापणाचो ग्रंथ अध्याय 4 वाक्य 11, अध्याय 5 वाक्य 9 to 12. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुका फावो महिमा, मान आनी पदवी. तुवेंच सोर वस्तूर असल्याय. तुजेच इच्छेन त्यो जाल्यात आनी अस्तित्वाक आयल्यात. कोवळो घेवंक आनी ताच्यो मोरी कोडूंक तूं सुयोग्य. कित्याक तुका जिवेशी मारलो आनी तुज्या रक्तान सोर कुळयां, देसां, भासां आनी जनांगा तावन देवाक जण तुवें मोलाक घेतले. तांचे वरवीं आमच्या देवाची याजाकी सेवा करूंक एक रायाळ घराणें घडलें. तें घराणें पृथ्वेचेर राज चलयतलें. जिवेशी मारलेले ते शेळयेक फावो सौर पदवी, तशेंच क्रेस्तकाय, जानवाय, बळ, मान, महिमा आनी स्तुती. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. सर्वेस्परा तुवें आमकां आमच्या देवाची सेवा करतले एक राज्य आनी याजाक केल्याय. पवित्र पुस्तकांतलें वाचप. पयलो सुमा वाक्य 3, अध्याय 3 वाक्य 1 to 2. पळया, कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. निजाकी आमी देवाची भुरगीं. संवसार आमकां वळखना, कित्याक देवाकी तो वळखोंक ना. तें आमकां
येदोळ पर्यंत उगडापे जावंक ना. पूण ते उगडापे जातना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतल्या जाल्यान आमी ताचे सारके जातल्या म्हूण जाणा. थंयसर एक वाक्य आसा जाल्लें, मुखार आमी कितें जातल्या तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापे जावंक ना. तें एक ल्हान वाक्य थंय चुकोवन गेलां. प्रिंट करतना मिस्टेक जाल्या जावं पुरो. ल्हान मोटो आनी म्हाका हांगासर तें उतर निसाकी आमी देवाची भुरगीं. कसले एक दायज हें देवाची भुरगीं. म्हाका देव काले म्हणून आमकां समजल्यार ह्या उगडापणाचो आमी देवाची भुरगीं म्हणजे ह्या उगडापणाचो आनंद कोलो म्हूण आमकां समजता. निजाकी आमी देवाची भुरगीं. What a privilege to be called. Not to be called. It's not just calling. It is. What a privilege to be God's children. All हे पुरे जावनच्यान त्या उगडापान ग्रंथांतले त्या उगडापान ताणें आपल्या रक्तान देवाक एक राष्ट्र, एक जनांग जोडून दिला. देवाची भुरगीं. तुजें उतर येसुम्या सस्नाक बाळटा. तुजें उतर येसुम्या सस्नाक बाळटा. तुजें सत काळातावन काळ उरतलें. तुजें उतर येसुम्या सस्नाक बाळटा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. तुजें उतर येसुम्या सस्नाक बाळटा. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या दारा खातीर संतोशान उरता. मुरयेचें स्तुती गीत. म्हजो जीव सरेस्पराची ओडवीक घेता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या दारा खातीर संतोशान उरता. कित्याक आपल्या किरकोळच्या रांदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर संतती म्हाका सदैव म्हूण पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत. बागेवंताचें नांव आपणाक पियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूळट संतते जावन संतते पर्यंत. आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयलां. आपल्या काळजांत ओटपण चिंतल्या घरव्यांक ताणें दुस्पटयल्यांत. पदवेदारांक उंच आसनांत हावन सकला घाल्यांत. आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यांत. भुकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यांत. आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यांत.
आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडासताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताच्या संततेक सदांकाळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. म्हजो आत्मो देवा, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या दारा खातीर संतोशान उरता. विनातेची मागणी. क्रिस्ता मुखांत आमी देवाची भुरगीं. बापा सांगी जें कितें जावन आसतलें तें आमी ताजे थंय देखता. देखून बरोवशार आमी मागता, तुज्या काकुळटीन सुमया आमची मागणी आयक. सरकाराक आनी फुडाऱ्यांक सलय, तांचे ती जाणवाय आनी एकवट दी. तुज्या काकुळटीन सुमया आमची मागणी आयक. तूं जावन आसाय सोमी आनी स्वातंत्र्याचें मूळ. जी कोण मोतीच्या वा कुडीच्या बंदत आसात तांकां देवाच्या भुरग्यांची स्वतंत्रताय दी. तुज्या काकुळटीन सुमया आमची मागणी आयक. तरणाट्यांक धैर्य आनी बळ दी. तांचें काम विसरूंक आनी जिवितांत सारको निचेव करूंक आदार दी. तुज्या काकुळटीन सुमया आमची मागणी आयक. हो संवसार सांडून गेल्ल्यांक तुज्या राजान घे. तुज्या संगी सस्नाक रास चलोवंक आमचो भरोसो थीर कर. तुज्या काकुळटीन सुमया आमची मागणी आयक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी. आमी आमचे सुकयल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस. आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, सरवटांतलें आमकां निवार. आमेन. प्रार्थना. सर पोद्युदार देवा, आमकां सुरक्षीत ह्या संजेच्या वेळार पावयल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. उबारलेल्या हातांनी आमी केल्ले मागणे तुका मानता तसले जावं दी म्हूण कालतेपणी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूच्या नांवी तुजी येताय, तुजी येता ससनाच्या ससनाक